Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. ॲक्टिव्हिस्ट विलास मेथराच्या खुनाचे केशीत परवरे पोलिसांनी म्हापशा जिल्हा कोर्टात आरोपपत्र घाले. अल्ताफ एरगट्टी, खय्यात शेख, प्रशांत दाभोळकर, पवन बडिगर, इक्बाल नानपुरी, संतोष पिल्ले आणि शैलेश शेट्टी आरोपी. पोलिसांनी 1000 पानी आरोपपत्र घाला. आरोपपत्रात म्हटलं ते असे: 14 ऑक्टोबराक दनपरा सुमार 1:15 तोड्डा साल्वादोर दे मून वाठारात आरोपींनी विलास मेथराक गाठलो आणि ताका जितोच लासलो. एक बायल घडणूक थळार पावली. तिणे जळटल्या पिडीताक मजत करूंक 108चेर फोन केलो. हे बायलेन आपल्या मोबायलाचेर विलास मेथराची जबानी रिकॉर्ड केली. तेन्ना ताणें अल्ताफ एरगट्टीचे नाव घेतले. अल्ताफ आणि ताचो मेवणो खय्यात शेखान विलासाक मारपाचो कॉन्ट्रॅक्ट पवन बडिगराक दिल्लो. पवन बडिगर, प्रशांत दाभोळकर, इक्बाल नानपुरी आणि संतोष पिल्लेन कर्म केले. आरोपीन परवरे एक कॅफेत कारस्थान रचले. त्यांना अल्ताफ, शैलेश शेट्टी, पवन बडिगर आणि प्रशांत दाभोळकर आशिल्ले. हे मिटिंगेची CCTV फुटेजूय आसा. अल्ताफान आपल्या अकाउंटांतल्यान 2 लाख काढून पवन बडिगर आणि प्रशांत दाभोळकराक दिले. खून केल्या उपरांत गोंया भायर वचपा खातीर पवन आणि प्रशांतान शैलेश शेट्टीची कार वापरली. गुन्यांव करपा खातीर गाडयेचो रंगूय बदलिल्लो. शैलेश शेट्टीन कार रंगोवंक 94,400 रुपया दिल्ले. पवन आणि इक्बालान पिडीताचेर पेत्रोल ओतले आणि प्रशांतान ताका उजो घालो. हे केशीत सगळे 7 आरोपी सद्याक न्यायालयीन कस्टडीत आसात. कोर्टान तांकां जामीन दिवंक न्हयकार दिला. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार.